नमस्कार, तनोज जडवलपालकर। सगळ्यात पयलीं काल आमचे माजी मुख्यमंत्री, गोयचे मुख्यमंत्री आनी देशाचे संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर, जाका हांव तरी लाडान बाई म्हणी, बाकीचे बाई म्हणटाले कित्याक कामां जावं जाय म्हणले हांव नको, पण येस काल तांची गेली पुण्यतिथी आनी देव ताच्या आत्म्यांक शांती दी। एक म्हळ्यार मनोहरबाईचो विशय हो खूब मोठो विशय आसा आनी मनोहरबाई हो विशय कोणाक न समजणारो आसा। ते खूब तशे मोठे व्यक्ती आशिल्ले आनी म्हज्या सारको सामान्य व्यक्ती तांच्या संदर्भान उलोवंक शकना, पण एक गजाल म्हज्या सारको सामान्य व्यक्ती कितें समजूं शकता जाल्यार गोंयान मनोहरबाईन जें सत्ता चलयली ती अशा पद्दतीन चलयली, खऱ्या अर्थान लोकाभिमुख, लोकां खातीर सत्ता कशी आसची हें मनोहरबाईन दाखोवन दिलें। जेन्ना मनोहरबाईचें सरकार येवच्या पयलीं रस्ते नाशिल्ले, एकमेव विशय रस्ते, मनोहरबाईन रस्ते करून दिले आनी दाखोवन दिलें की उदरगत लोकांच्या दारा पर्यंत कशी पावपाक जाय। दुसरी गजाल मनोहरबाईन आनी एक गजाल दाखोवन दिली, ती म्हळ्यार कितें, लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन। कोणाक कापास्ताद नाशिल्ली, साद्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक सुद्दां कापास्ताद नाशिल्ली, तर त्या गल्लींतल्या गुंडाक सुद्दां कापास्ताद नाशिल्ली की आवाज काडपाचो, कोणाचेर अत्याचार करपाचो। आज कितें आसा, म्हाका एकदां दिसता की म्हाजें वोट आसा पळय तें सगळ्यांत तांबडें म्हणून, सगळ्यांक दिसतलें, म्हाकाय दिसता, पण सांगपाचो हेतू अशें, मुख्यमंत्री खंय लॉंगस्ट सर्वींग मुख्यमंत्री बीजेपीचो, बरी गजाल, पण हे लॉंगस्ट सर्वींग जाल्या नंतर म्हज्या दोळ्या म्हऱ्यान मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आयले। कित्याक सांगा पळोवया, एक सुद्दां क्वॉलिटी बाईची ना, एक सुद्दां डिसिजन घेवपाची ताकद जशी बाईन घेतली तशी प्रमोद सावंतान ना। मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकराच्या पावलांचेर चलतलो आपूण म्हणून सांगणारो मुख्यमंत्री फेल जालो। धाकट्या भुरग्यांचेर बलात्कार आनी अत्याचार जावपाक लागले, यू फेल्ड। आमच्या भुरग्यांक, धाकट्या भुरग्यांक, चलयांक सांबाळपाक तूं फेल जालो। हाजो अर्थ कितें, तुजी जी वचक आसपाक जाय आशिल्ली पळय हाजेर प्रशासनाचेर, ती तुगेली ना। आनी अर्थ स्पश्ट आसा, कित्याक खबर आसा, धाकट्या चलयांचेर, धाकट्या भुरग्यांचेर बलात्कार करणाऱ्याक न्हू छातयेन मरे भिरान दवरपाचें कापास्ताद तुवें दवरूंक आशिल्लें की तूं कापास्ताद ना म्हज्या धाकट्या भुरग्यांक तुका हात लावपाक सुद्दां, हें तुजे कडेन जालें ना भावा म्हाज्या। दुसरी गजाल, वता थंयसर लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन पेड्यार जालें तें जालेंच, कोण ह्या राज्यान सुखी ना आनी हॅपी ना। तुजें सरकार आयल्या नंतर पेट्रोलाचेर तुवें कितें बाबा कमी कितें केलें, प्रायसीस कमी केले, म्हारगाय कमी करपाचो प्रयत्न केलो, बायलांक मरे 2000 धाडल्या नंतर म्हारगाय कमी जातली अशें जर तुका दिसता जाल्यार हें एब्सोल्युटली रॉंग। तुमी 2000 कित्याक धाडटा, कारण बायलां तुमच्या अंडर उरपाक जाय म्हणून, पण त्याच टायमार बायलांचेर अत्याचार वाडलेलो आसा, तो स्टॅटिस्टीक काड, नाल्यार हांव घेवन येता आनी तुका वाचून दाखयता, म्हजे कडेन आसा, हांवें हाडूना। सांगपाचो विशय कितें खबर आसा, पयशे दिवन एके वाटेन लाचार करप आनी दुसरे वाटेन बायलांचेर अत्याचार जावप, आनी अत्याचारी एकदम सामके सुखान आनंदान नाचता अत्याचार करून सुद्दां, तांकां भिरांत आसूं जाय आशिल्ली, ती भिरांत तुवें घालूना। तिसरी गजाल, म्हारगाय ही वाडलीच। चवथी गजाल, रस्त्यांची दुर्दशा कशा पद्दतीन ती तुमी पळयल्ली आसा गोंयकारांनी, आनी हें कोणाच्या हातून जाल्ल्या, प्रमोद सावंताच्या सरकारानूच जाल्लें आसा। भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो प्रमोद सावंत चलयता तांच्याच हातून आसा। आज लँड ग्रॅबिंग मोठ्या प्रमाणान चालू आसा, पण जे कोण तांगेलें नांव आसा पळय तांचेर अजून कांय अंकुश घालूंक ना। हें कोणाच्या सरकारान जालें, प्रमोद सावंताच्या सरकारान जालें। ती चवथी गजाल, प्रमोद सावंतान अजून पर्यंत कितें केलां,
दाखोवचें बाबा तूं जमीन आमची राखूंक शकलो ना, दोंगर आमचे राखूंक शकलो ना, शेतां आमची राखूंक शकलो ना. ताळगांव वचून पळय भर शेतान थंयसर व्हडली बिल्डींग येता. आशिर्वाद कोणाचो तर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. शेतां आमची कशी राखतले रे बाबा. आनी फाल्यां मागीर तुमी लोकांक भुरग्यांक ट्रॅक्टर वाडटात. हे सबसिडीन ट्रॅक्टर घेया म्हणून ते ट्रॅक्टर खंय चलोवपाचे म्हज्या छातयेर. शेतार न्ही रे ते, शेतांत काबार केली मरे. ट्रॅक्टर कित्याक वाडटात ते तुमी आतां. वॉटर कन्जर्वेशन म्हादय तुमी मलप्रभेन वळोवपाक दिली, पण ती गोंयान येवपाची आनी थंय वळयली. आनी कर्नाटक सरकार जेन्ना स्ट्रॅटेजिकली सगळें काम तयार करून दवरता, प्लॅन वेवस्थीत करून दवरता, तेन्ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत बाब तुवें खरें म्हणल्यार उलोवपाची गरज आशिल्ली. तुज्या सरकारान तुज्या ऑफिसान स्टेटमेंट दिवपाची गरज आशिल्ली. यू ऑल्सो फेल्ड अगेन ऑन म्हादय. ह्या 6 वर्साच्या कालावधीन मोठ्या प्रमाणात मायनिंग, इल्लीगल मायनिंग, मायन ओर व्हरून विकलो. म्हजे कडेन फोटो आसा. कोविडाच्या टायमारूय फोटो काडला. म्हाका आतां भितर उडयल्यार सुद्दां चलता, पण ते फोटो दाखयता तुका जाय जाल्यार. फाल्यां जेणे करून तुका कळटलें की कोविडाच्या टायमार कशा पद्दतीन ओर व्हेलो आनी बार्जींच्यो लायनी लागलेल्यो MPTच्या पोर्टार. हें मातशें सांगचें पडटलें. खंय म्हणून तुवें बरें केलें तें म्हाका सांग रे सायबा. एज्युकेशनाचेर आज एज्युकेशनाचो स्तर इतलो पेड्यार. भुरग्यांचे आवय बापूय रस्त्यार आयली, ती वण भटकता, तांकां न्याय दी म्हणून. तूं जेन्ना भुरग्यांक ज्या भर गरमेन सांगता स्कुलान यो म्हणून, आनी कोणाचे भुरगे जर घुंवळ येवन पडले आनी मेले जाल्यार जबाबदार कोण रे सायबा. आमी जबाबदार. जबाबदार शिक्षण मंत्री म्हणून तुवें जबाबदारी घेवंक जायी. म्हाका सांग, स्कुलान तूं आपयता तुजे सरकारी ज्यो प्राथमीक शाळा आसा पळय, थंय तुवें कितें AC घाल्या रे. AC घाला सायबा, नाल्यार AC घाल. आनी भुरग्यांच्या पेरंट्सांक सांग ऑल द इन्फ्रास्ट्रक्चर रिक्वायर्ड हांव सगळ्या सरकारी शाळेंत दितां. तुमच्या भुरग्यांक धाडा बिंदास. जबाबदारी म्हाजी म्हणून भायर येवन स्टेटमेंट दी. दिलो तुवें, दिवंक ना. हें जालें प्राथमीक शिक्षण. ताज्या नंतर उच्च शिक्षणान तुगेलेच प्रोफेसर मरे पेपर खंयचे डुप्लिकेट चावयो करून चलयांक व्हरून पेपर विकूंक लागल्या. आनी त्या प्रोफेसराक तुगेलो वायस चान्सलर फक्त वॉर्निंग दिता. वालोर मरे. हाजो अर्थ कितें. ह्या प्रोफेसराचे खंय तरी संलग्न मोठ्या राजकारण्या कडेन आसा. तुजे कडेन बीन तर ना मरे सायबा. डावट मारूंक लागलो. कित्याक सांग पळोवया. एक म्हळ्यार वायस चान्सलर ताका वॉर्निंग दिता म्हळ्यार कोण वायस चान्सलराक एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचेरूच फोन गेला आसतलो न्हय, नाल्यार बेटो वचचो ना. नाल्यार आतां पर्यंत वायस चान्सलर ताका काडून घरा बसयतलो आशिल्लो तेन्ना त्याच दिसा. सो भिवपाची गरज ना. एज्युकेशन खंय पावला, कशा पद्दतीन पावला. एज्युकेशनाची ध्येय धोरणां थारोवपी लोक तुमी. तुमकां निवडून आमी धाडल्या आनी आमकां तुमी रस्त्यार येवपाक प्रवृत्त करता. बरी गजाल न्हू. व्हेरी गूड. बरें करता काम तूं. अशेंच करीत राव. जो पर्यंत गोवा सामको सत्यानासाचेर पावना पर्यंत तो पर्यंत तूं अशेंच हें करीत राव, जेणे करून प्रत्येक गोंयकार रस्त्यार येवं आनी फोंडान पडूनी. तेन्ना तूं हॅपी जातलो. गोंयकार फोंडान पडलो की आमी हॅपी, तूंय हॅपी. कित्याक सत्तर तुका धाडला कित्याक आमी खबर आहा AC गाडयेन फिरपाक. बाकी कांयच काम करूं नाका. 5वी गजाल टुरिजम. तुज्या कार्यकर्दीन टुरिजम एकदम सगळ्या पातळीचेर पावलो. कित्याक हें तुवें विचार केलो. तुजो टुरिजम मिनिस्टर जो तुवें थारयल्लो आसा पळय ताजे कडेन बसून मिटींग केली ना. तुवें विचारलें ताका की बाबा टुरिजम कित्याक कमी जालें ना. विचार कर. आमची आख्खी इकॉनॉमी जी आसा गोंयची ती आज टुरिजम बेज आसा. टुरिजम जर गोंयांच्यान सोंपलें जाल्यार पूर्णतया सोंपतलें. आनी हांव जेन्युइनली सांगता, म्हजे कडेन काही विशय, म्हजे कडेन काही पॉयंट्स आसा हांव सरकाराक दिवपाक रेडी आसा, प्रोवायडेड तुगेलो जो टुरिजम मिनिस्टर आसा पळय ताका मातसो असो बँड जावपाक शिकय. कित्याक तो असो तिडकीन पळयता लोकांक. तें मातशें बंद जावपाक जाय आशिल्लें. कारण ताका इंट्रस्ट ताज्या मतदारसंघान आसा, ताका गोंयचें पडिल्लें ना आनी
तो एकमेव व्यक्ती ताणें भारतीय जनता पार्टीक तोडो लायलो. कसो? भारतीय जनता पार्टीचे सरकार कशें आयलें जाल्यार ते हिंदू धर्माच्या तत्वांचेर, हिंदू धर्माचें संरक्षण करतले म्हणून तुम्ही सांगताले आनी त्या पद्दतीन तुम्ही सरकार स्थापन केलें मरे. आज तुगेलोच मंत्री थंयसर देवस्थान काडूंक उठलो, ताका एक्चुअली ऑर्डर आशिल्ली झाड काडपाचें, ताणें गेलो आनी देवस्थान काडलें. हाजेर ताका तंबी दिवपाची गरज आशिल्ली ती तुवें दिवंक ना. आतां एअरपोर्ट्स 2 एअरपोर्ट जाले, बरी गजाल. आनी एक हाडूंक सोदता म्हणून आयकूंक आयला, आनीक 4 हाड, आनी एक तो दर्यानूय हाड. थंयसर मागीर कितें आसा, बरें आमकां न्हू 5-6 एअरपोर्ट. एका एअरपोर्टार वचून हांव न्हिदतां. हे एअरपोर्ट इतले कित्याक? तो दाबोली एअरपोर्ट तुमचो कार्यक्रम आसा की कशा पद्दतीन हो दाबोली एअरपोर्ट सोंपोवपाचो आनी बंद करपाचो. आनी हांवें पयर स्टॅटिस्टीक वाचून दाखयल्या तुका. 300 आमगेले चार्टर्ड फ्लायट्स आयले लास्ट वर्सा. अंदू फक्त कितले? 100च्या वयर सुद्दां नाशिल्ले. विचार करी सारकी गजाल आसा. आमकांय समजता, कारण दाबोळी एअरपोर्टा वयर जितली फ्लायट्स येता तितली तुवें खंय वळयली? MIN मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर वळयली, आनी तूं दाबोली एअरपोर्टाक सीक एअरपोर्ट म्हणून घोशीत करपाक सोदता. कित्याक खबर आसा? लक्षांत दवर, कारण तुमचो सगळ्यांचो दोळो जो आसा पळय सावथ गोवाच्या लोकांच्या प्रॉपर्टीचेर. कित्याक सांग पळय, एअरपोर्ट बंद जाल्या नंतर ट्युरिस्ट येवचे ना. टॅक्सीवाले आपले जे चलयता बारीक सारीक ते रस्त्यार येतले, आनी तांचे कडेन जे धाकटे धाकट्यो प्रॉपर्टी आसा पळय तांकां तुमी दिल्लीवाल्यांक प्रवृत्त करता विकपाक. स्ट्रॅटेजीक प्लॅन, वाव, वॉट अ लवली थिंकींग. आनी ते कन्स्ट्रक्शन थंय एअरपोर्टाचेर वाडत आसा सरावंडींग एरियान. एट दॅट टू ऑल्सो नॉट, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट अदर झोन. आनी एअरपोर्ट म्हटल्या नंतर देर इज समथींग कॉल्ड फनल झोन. त्या एरियेन जेन्ना कन्स्ट्रक्शन येता पळय तेन्ना गोंयकारांना विचार करपाची गरज आसा की समबडी स्ट्रॅटेजिकली किलिंग अस, आनी एअरपोर्ट आमचो बंद उडोवपाक सोदता. 6वी गजाल, हे सगळे विशय आज हांव मुद्दम घेता. कित्याक खबर आसा? कारण तुवें म्हळें की आपूण 6 वर्सां कंटिन्यूअस इन द लॉंगस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर इन भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतलो. बरो मनीस तूं जाल्यार हें तुज्या हातान बरें कित्याक जावना? आतां पर्यंत नॉट लेस दॅन 500 crores तुवें फक्त इव्हेंटांचेर मोडले. ब्रिजीस बांदले, बरी गजाल, पण ब्रिजीस ते अंडर ग्रीन सेसाच्या पयशे वयले ब्रिजीस न्हय रे. वास्को बांदला तो, आं, जाल्यार तो असो वळून तो थंयसर कित्याक गेलो? खऱ्या अर्थान ग्रीन सेसाच्या नांवान तुमी जे पयशे कलेक्ट करता आनी ताज्या पयशांनी जेन्ना तुमी ब्रीज बांदता, खऱ्या अर्थान लोकांक थंयसर तुमी प्रोटेक्शन दिवपाक जाय आशिल्लें इन्स्टेड ऑफ कन्स्ट्रक्टिंग अ ब्रीज फॉर टू ट्रान्सपोर्ट कोल. खऱ्या अर्थान कोल बंद जावपाक जाय आशिल्लो. तो सेस जो तूं ग्रीन सेस कलेक्ट करता पळय, आज लोकांचे लायफ डेंजरान आसा. थंयसर लोक वास्कोन कॅन्सर जावन मरपाच्या स्थितीर आसा. धाकटी भुरगीं, लक्षांत दवर, त्या भुरग्यांच्या न्हय ताळ्यान, नाकान, तोंडान कोल आसा. हो आशिर्वाद कोणी दिलो? भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान न्हय, प्रमोद सावंत सरकारान न्हय. विचार करपाची गरज आसा. प्रमोद सावंत सरकारान आमकां सगळ्या स्तरांचेर आज फेल केल्लें आसा. गोंयचें नांव जें अशें आशिल्लें तें आज हांगासर हाडून सोडिल्लें आसा. देवा धर्माचेर आमची निश्ठा काडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी सगळ्यान मोठ्या प्रमाणान 7व्या विशयाचेर येता तो हांव म्हळें कितें खबर आसा? एक्टिविस्टांचेर कितलें दडपण घालतलो तूं? हांवें परत तुमकां सांगिल्लें आसा की एक्टिविस्ट हो सरकाराचे दोळे, एक्टिविस्ट हो सरकाराचे कान, तोंड, नाक, आनी तो येवन भायर उलयता. तुवें ताजे कडल्यान आयकून घेवन तुज्या सरकारान काही करेक्शन करपाची गरज आशिल्ली. तूं तें न करता तुगेलो इगो हर्ट जाता आनी तूं कितें करता खबर आहा? शंकर पोलजी सारक्या एक्टिविस्टाचेर कशा पद्दतीन दडपण हाडप हाजेर विचार चालू आसा. चिंतपाची गरज आसा. पण लक्षांत दवर, शंकर पोलजीक जिवंत सुद्दां मारलेले शंकर पोलजी नितांत ह्या संवसारान, ह्या गोंयान, ह्या सामके मातयेन रुजून उरिल्लो आसा आनी ताजें नांव सगळे कडेन पाविल्लें आसा.
एकमेव शंकर पोलची पुरो तुमकां थंड करपाक, एकमेव शंकर पोलजी आनी सगळे एक्टिविस्ट पुरो. एक्टिविस्टांचेर दडपण हाडपाचें कार्य जे चालू केलां पळय, तुका आतां कितें करचें पडटलें खबर आहा? ट्रॅक्टर नाल्यार ट्रक हाड आनी शंकर पोलजीक हांगा जर आझाद मैदानाचेर न्हिदे आनी पोटार चडय दाखयल्या. मराणे मारया. मराणे कित्याक मारया तर प्रमोद सावंताच्या सरकारान उदरगत केल्या गोंयांत, मोठमोठी उदरगत केल्या, मोठमोठ्यो बिल्डिंग्यो बांदल्या आनी कन्वर्शनां केल्या, लँड कन्वर्शन केलें. हाज्या खातीर मराणे मारया. हाज्या खातीर बॉम्ब लावया, दिवाळी कशी साजरी करया. आमचे श्रद्धास्थान आशिल्लें कंपाला वयली कला अकादमी तुज्याच सरकारान सोंपयली. अस्तित्व रे कलाकारांचें अस्तित्व, कलाकारांची मायभूमी. कलाकार ज्या जाग्यार वचून थंयसर रावताले आनी स्वताचे कला दाखयताले, त्या कलेच्या वास्तूक तुवें सोंपयली. हे तुज्या सरकारान केलें. तुज्या सरकारान कन्वर्शनां केली, दोंगर कापले. तुज्या सरकारान शेतकऱ्यांचेर दडपण हाडले, एसटी कम्युनिटीचेर दडपण हाडले आनी ते बाबडे जे नुस्तेकार आपले उदरनिर्वाह करूंक सोदता पळय, तांची व्हडी मरे तुवें निस्त नाबूद केली. आज तुगेली लॉ म्हणजे तुगेलो खंय पावलो प्रशासन? गोंयान रेंव ना, गोंयान चिरे ना. तुजेच सरकार न्हू तें, एनवायरमेंट पळयताले ते. तुज्या सरकारान झाडां ही लगेली कापली. ती तुज्या सरकार टायमार इलिगल झाडां कापली. ताजेर तुवें आक्षेप हाडूंक ना. 70 मोठ्या प्रमाणात केरळाचे ट्रक येवन झाडां घेवन गेले, तेन्ना सरकार कित्याक जागो जावंक ना? तुज्याच सरकारान आमगेली हेल्थ पेड्यार. कित्याक पेड्यार म्हणटा? जेन्ना मनोहर भाई जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना 108 कितले आशिल्ले ते पळय, हिशोब काड. आनी आतां 108 कितल्यो फिरता रस्त्यार त्यो पळय बाबा. तो हाजेर आमकां कळटा की तूं लोकांच्या बाबतीन कितलो कनेक्टेड आसा. लोकांक तूं फील करता काय ना की बाबा हे म्हज्या स्टेटीचे भुरगीं, ह्या स्टेटीचे म्हजे जे लोक आसा तांकां त्रास जावचो न्ही. पण एक गजाल मात सांगता तुमकां हांव, काही बिल्डिंग्यो पणजेन, म्हापशान, मडगांवां, फोंड्या हे अश्यो ज्यो आमच्यो ज्यो बऱ्यो सिटीज आसा पळय, बिल्डिंग्यो मोडीक पावल्या आनी सरकाराची अजुनूय त्या बिल्डिंगेनी ऑफिसां आसा. गव्हर्मेंट सर्वंटांक मारपाचो प्लान आसा, नवीन हें भरपाचें आसा, कितें म्हणटा ती जॉब्स भरपाचे आसा. आनी तशें जर तुका दिसता नवीन जॉब भरपाचे आसा जाल्यार बाबा तांकां जे एक्सटेंशन दिल्या पळय तुवें TCPन, PWDचे चीफ इंजिनियर म्हणून आसा पळय, तांकां केन्ना घरा धाडटलो तूं? तुज्या सरकारानूच लक्षांत दवर सायबा, जॉब फॉर स्कॅम जालो, जॉब स्कॅम जालो. हें हांवें सांगपाची गरज ना, हें लोकांक कळपाची गरज आसा. आनी जेन्ना आशिल्ले मुख्यमंत्री ताणें भायल्यान घेतिल्ले पूण तांकां मुख्यमंत्री केल्ले. तुज्या सरकारान भायल्यानच्यान हाडले आमदार आनी तांकां पेजेक लायले. धन्यवाद.